ही अळमी हाजेर हांवें 35 वर्सां तरी संशोधन केलें. 1986 हांवें सुरू केलें. तेन्ना म्हाका व्हडली म्हायती नाशिल्ली, पूण जेन्ना हांव भोंवपाक लागलो कोणे, प्रियोळ, सांकवाळा, धारबांदोडा, बोळकर्णे, तांबडी सुर्ला, मागीर अळम्याचो दोंगर, सत्तरीन, मागीर पाली, रिवें, ठाणे, सगळ्या भागान भोंवलो. काणकोण, हावें, कुसकें, नाटकें, त्या भागान भोंवलो. नेतुर्ली बी त्या भागान भोंवलो. सर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची परमिशन घेवन हांवें बोंडला मोलेम सँच्युरीन खूब भितर हांव भोंवलो भितर. आनीक ताका लागून म्हाका सॅम्पलां घेवपाक मेळ्ळीं, रानांतली स्टडी करपाक मेळ्ळी, रोहिणीची, रोहिणींतल्या भितरल्या अळम्याची, वाळटीची, आनी मागीर सगळे लिटरेचर आनी सायंटिस्टा कडेन डिस्कस करून सगळे तरेचे तातूंतले रिसर्च पेपर स्टडी करून आज म्हाका खुबशी म्हायती ह्या अळम्याची जाल्ली आसा. पूण कोण येना म्हजे कडेन विचारपाक. सगळे लोक भियेतात आनी आंग काडटात की तांकां खावपाचें आसता पयलीं आनी शिकपाचें कांय नासतात भितर.